पळयलां आसतलें की आयचे जे बिल आसा ते बिल जे हाडले तितून जे कोमुलदाद जागो आसा जो गांवकारी सिस्टम तो आमच्या जाणट्यांनी आमकां राखून दवरलो आनी कितलींशीं वर्सां म्हणजे हजारांनी वर्सां जो सिस्टम चालू आसलो. पुर्तुगीज येयले, पुर्तुगीजांनी 450 वर्सां गोंयांत राज केलें आनी पोर्चुगेजांनी फक्त ताका सिस्टम चेंज करून फक्त नांव चेंज करून कोमुलदाद हाडलें. आनी जो सिस्टम जो आसा तो परत जो आमचो जेन्ना गोंय लिबरेट जालें तो सिस्टम तसोच उरलो. तो कित्याक लागून आसलें? गांवकार म्हटल्यार कोण? जे आमचे जाणट्यांनी आमचो जागो जो आसा तो आमकां लागून दवरिल्लो, आमच्या फुडली जनरेशनाक तो जागो मेळचो. दोंगर आसली, शेतां आसली, भाटां आसली, हे सगळे राखून दवरिल्ले. आनी आयज तुमी पळयता की हो जो बीजेपीचो सरकार आसा, ज्या सरकारान एक कायदो हाडलो. प्रत्येक वेळा सरकार म्हणटा की गोंयकारांक लागून करता, गोंयकारांक हे दिता, जागे दिता, धंदे दिता, कामां दिता. आयज गोंयकार कोण हो ह्या सरकाराक डिफायन करपाक जालो ना. जेन्ना आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन रेझोल्युशन घातलेले त्या रेझोल्युशना दिसा मुखेलमंत्र्यान सांगलें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हे डेफिनेशन पयलींच्यान आसा आनी हे तेणें डेफिनेशन रीड करून सांगलें. तेणें सांगलें की जे कायद्या प्रमाणे जो सेक्शन आनी नोटरीज एक्ट आसा हेज्या प्रमाणे जो कायद्यान पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आसा तो डिफायन केलो. तशेंच कोड ऑफ कोमुलदादीन आसा, तशेंच आमचो कॉमन सिव्हील कोडान आसा. हे सगळे डेफिनेशन ऑलरेडी एक्झिस्ट आसा. आनी हे जेन्ना तेणें सांगलें डेफिनेशन आमी एकूच मागलेलें. आयज जावं थोडे दीस पयलू जेन्ना द गोवा रेव्हेन्यू एक्ट आसले तेजेरूय तेंच्यानी अमेंडमेंट हाडले तेन्नाय हांव मागलेलें की हांगा ह्या डेफिनेशनान पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन तांकां हो रायट दिवचो, तांकां हो हक्क दिवचो. कारण हे आमच्या जाणट्यांनी जमीन दवरल्या, आमच्या भुरग्यांक फुडलें मेळटली म्हणून. मात आयज कितें जालां? आयज गोंयभरांत तुमी पळयता की भायल्यांनी ह्यो जमनी हडपल्या. हांगा झोपडपट्ट्यो जाल्ले आसा. तुम्ही पळयल्या कितल्योश्यो झोपडपट्टी हांगा गोंयभरांत जाल्या आनी हेंकां आयज लिगलायज करपाक, ह्या भायल्यांक लिगलायज करपाक हो सरकारान आयज कायदो हाडला. आनी मेन म्हटल्यार आयज तुम्ही पळयता गोंयभरांत आयज आमच्या गोंयकारांक सारकी जमनी ना. तो परत जो मुखेलमंत्री म्हणटा की गोंयकार गोंयकार गोंयकार, तेणें म्हटलें की 95% गोंयकारांक लागून दिता. आतां 95% गोंयकार कोण? तेजी डेफिनेशन कितें आनी खंय आसा ते गोंयकार? तेंची जो सर्वे आसा तुमी केला, डेटा आसा तो केला, कांयच करूंक ना. हांवें पर्सनली एलक्यू घातलो. एलक्यून मागलेलें हांवें की कितली इनलिगल एन्क्रोचमेंट जाल्ली आसा कोमुलदाद लँडान जावं गव्हर्मेंट लँडान. हेजो डेटा कांयच ना. झिरो. गोंयकार कितले आसा, भायले कितले आसा तितून हेजो डेटा कांयच ना. आनी सरकार म्हणटा की ते 95% खंयच्या आधाराचेर म्हणटा? 1 लाख समज लिगलायज करतले म्हटल्यार ते फावट ते खंयच्या आधाराचेर? सरकारा कडेन कांयच डेटा ना. सरकार फक्त तांकां प्लीज करपाक सोदता. इलेक्शन लागीं पावला, झेडपी इलेक्शन लागीं पावला, फुडें इलेक्शन लागीं पावला. हे इलेक्शनाचे जो तकलेन घातला, जसो पयलू भुमिपुत्र बिल जे हाडलेले तशेंच सेम थिंग हे केल्लें आसा. ही नाटकां फक्त भायल्यांक प्रेज करपाची आसा. गोंयकारांक कांयच मेळपाचें ना. गोंयकारांक समज आमी मान्य करू शकताले की समज पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जे डेफिनेशन आसा गोंयकार म्हणून ते डेफिनेशन लायिल्लें जाल्यार आमी म्हणपाक शकताले की गोंयकारांक मेळटलें म्हणून. बट हांगा अशें जाल्लें आसा आयज ते भायरसून येयल्या, कर्नाटका, युपी, बिहार खंयच्यान येयल्या, तेंच्यांनी जागे हडप केले आनी आयज गोंयकारांचेर अन्याय. आयज गोंयकारांक हांगा जागे मेळना. आज तुमी पळयता आसतले, तुमी प्रेस भावां कडेन तुमी चिंता तुमकां 300 स्क्वेअर मिटर जागो घेतलो ना, तुमचे कडेन कापस्ताद आसा. आयज हेंच्यांनी जागो आडयलो. आयज जागो आडोवन त्या आपणाची घरां बांदली आनी ती घरांय लिगलायज करपाक रेग्युलायझेशन एक्ट हाडलें फॉर अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चर. म्हणल्यार प्रत्येक कडेन हो जो बीजेपी सरकार म्हणटा आमी आमचें घर म्हणून ही मोहीम रन केल्ली आसा. आमचें घर मोहीम म्हणटा पळय ती लोकांक आयज कळटलें की लोकांक जितले गोंयकारांक मोहिमे अंतर्गत घरां मेळल्या ती गोंयकार न्हू, हे भायले आसा. मॅक्सिमम भायले आसा. आतां तो 95% आंकडो जो आसा हांव तुमकां सांगूंक सोदता 95% भायले आसतले, 5% गोंयकार आसतले. सो हे जे तांकां आयज गिफ्ट जे आसा ते ह्या मुखेलमंत्र्यान दिल्ले आसा आनी ह्या बीजेपी सरकारान दिल्ले आसा. आनी तुमी पळयला जे कशे बोवाळ मारताले, जे रुलिंगान जितले आमदार आसा ते कितलो बोवाळ घातलो तेंच्यांनी पास जावंक जाय, इतले उमेदीन जाले कित्याक तेंची वोट बँक. आनी ही वोट बँक सांबाळून दवरपाचें होच षडयंत्र आसा. हांव प्रत्येक गोंयकारांक मागता तुमी जागे जावपाची गरज आसा, तुमी फुडाकार घेवपाची गरज आसा. आनी अशें समज चल्लें जाल्यार आयज गोंयकारांनी जागे हाडच्यो गरज आसा. कारण कितें आसा, हे भायल्यान समज दिवंक शकता आनी ते म्हणटा 2014तल्यान तेजे पयलींचे म्हणटा ते कशे डिफायन करतले? कारण तुमच्याच कायद्यान आसा की तुमी
जो सेल्फ डिक्लेरेशन करता 2014 येलो तो सेल्फ डिक्लेअर करतलो आपूण रेजिडेंट्स ऑफ गोवा म्हणून सांगतलो आणि तो जागो आसा तो हडप करतलो एन्क्रोच करतलो आणि तो घेतलो आणि हांगा फुडें ताका ट्रॅक करतलो ते सिस्टम कितें आसा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान कितें सिस्टम आसा तो ट्रॅक करूं शकता तेंचेर एक्शन घेतलो आता कितल्योश्यो कंप्लेनी हेच्या पयलो आसा तेजेर अजून पर्यंत एक्शन जाल्लो ना आमी एलक्यू मागलेली डिटेल घेतलेली आसा कितल्योश्यो एन्क्रोचमेंट लँड आसा तेजेर एक्शन अजून पर्यंत जाल्ली ना कितलेशे जाणांनी कंप्लेनी केल्ल्यो आसा सो हेजो कांयच जावपाचो ना हे फक्त वोट बँक पॉलिटिक्स आसा आणि ही वोट बँक पॉलिटिक्साक लागून हो बीजेपी सरकार हांकां सपोर्ट करता